सर माझे घराचेर आयज तुमी माझे घराचेर हायकोर्टान एक पेटिशन फायल केलें. तीन पेटिशनां फायल केल्या. 2016 PILWP 23/2016 हांवें फायल केलें आनी PILWP 6/2022 फायल केल्लें हांवें अनऑथोरायज कंस्ट्रक्शन लिगलायज करपाक. ताजेर कोर्टान ऑर्डर दिल्या की ऑल द कंस्ट्रक्शन वीच वील बी लिगलायज वील बी सब्जेक्ट टू माय पेटिशन, दॅट इज PIL 23/2016. तातूंत आतां ताणें अमेंडमेंट केला तें हांवें चॅलेंज केलां because that was my need to a 23 which is admitted. Even I have challenged the EHN numbers given by Panchayat in 2020. आता ताणी काल एक अमेंडमेंट केला तो हांवें चॅलेंज केला बिकॉज इट इज अ प्रोसेस. ते हांवें चॅलेंज केला होय चॅलेंज करपाक जाय. तातूंत ताणें 250चे 400 केल्या, 400चे 600 केल्या. दॅट आय हॅव चॅलेंज. देन आय हॅव चॅलेंज द LRC कोड वीच इज देर एंड कम्युनिदाद हे केला तो चॅलेंज केला. एंड आय हॅव चॅलेंज द माझी घर योजना. म्हजें म्हणणें कितें आसा की कोणाची घरां लिगली ना, ताज्या स्वताच्या जाग्यान आसा लिगली. लायक हांवें बांदलेल्या, जजांनी बांदलेल्या, गव्हर्मेंट सर्वंटांनी बांदलेले, जे ऑनेस्ट लोक आहा तांणी पळय बांदलेल्या ते रेगुलरायज करता. ते प्रोविजन्स आर देर. कोणाच्या रस्त्यार आहा, कोणें हें केलां, कोणें व्हडलें बांदलां, FAR ना, तेंचें करपाचें न्ही. कोणें गव्हर्मेंट लँडान आहा ताजें करपाचें न्ही. कम्युनिदाद लँडान. कित्याक the government to protect its property which is really a property of the people of the state. ती तुमची सगळ्यांची प्रॉपर्टी ती एका मनशाक दिवपा जायना. अशें म्हणजे दिता जाल्यार कशें दिवप. लायक धारावी केला 40 स्क्वेअर मिटर दिवप. हांगा कितें करता, आजो 1000 घेवना, बापूय आनी एक कडेन 500 घेवना, भुरगे चारूय आनी कडेन वास्को घेवना 500. तशें करनाका. एक बिल्डींग बांदा त्या जाग्यार 40 स्क्वेअर मिटर ताका हें दिलां पळय तशी तांकां दिवप. दॅट वे इट शूड बी गिवन. हांगा बरयलें स्टेचर रादर दॅन कॉन्ट्ररी आय इंडल्ज इन. हांवें आनी आय एम गोईंग फॉरवर्ड. जे कोण ऑफिसरांनी हें केलां ताजे ट्रेसपास ते कोण पळय भितर सरले तांचे ट्रेसपास करूंक जाय. 1441 CRPC नाल्यार 329 BNS. आनी ह्या ऑफिसरांचेर 120B कॉन्स्पिरसी आनी 61(2) लावंक जाय. कित्याक तांणी तांकां लागून तें जालां. नाल्यार ते जर स्टॉप केल्ले तांणी जाल्यार आन्ना जावचें नाशिल्लें जशें आमी स्टॉप केलां. तुवें स्टॉप करचें पडटा. दुसरें म्हणजे म्हजें म्हणणें आसा पळय तातूंत आय एम सेयींग दॅट इट इज द स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी. एक जालें कळ्ळें तुमकां. ती स्टेटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हाजे आर्ग्युमेंट्स आर ऑन 4 ग्रावंड्स. कळ्ळें. दोज 4 ग्रावंड्स आर देर. हांव तुमकां ती ग्रावंड्स सांगता म्हजे खंयचे आसात ते. पयली इंटर जनरेशनल इक्वॅलिटी. सेकेंड इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट. थर्ड इज द पब्लीक ट्रस्ट डॉक्ट्रीन आनी स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी. आर्टिकल 48A आनी 51AG आनी आर्टिकल 21. आर्टिकल रायट टू हें आसा कोणाकूय. पूण अशें कोणाच्या जाग्यान वचून न्हय तुका दिवप. गव्हर्मेंटान तुका दिवप. तेजी योजना आसा कितल्यो तश्यो करा. म्हणजे तुमी घरा बिल्डींग बांदा 40 स्क्वेअर मिटर दिया. अशे जागे काडून दिवं नाका गव्हर्मेंटाचे किंवा कोणाकूच रायट ना. आतां टॅनंटाकूय रायट ना. आनी एनक्रोचमेंट सगळे देर आर क्रायटेरिया. आनी असो लॉ एक हिमाचल प्रदेशान पास केल्लो. तो क्वेश्चन सेट असायड केलो 95. मागीर तांणी लोकांनी 2002 हिमाचलान घातलो. तो पयर हिमाचलान तो क्वेश्चन सेट असायड केला की गव्हर्मेंट लँड कॉनॉट बी गिवन किंवा कोणाचे रँक ट्रेसपास. दीज आर रँक ट्रेसपास. तूं लोकांच्या हितून ट्रेसपास करून करता तांकां दिवप ना. बाकी सगळे प्रोविजन आसात. बिल्डींग लॉज आसा ना हितून आसा अशें म्हजें म्हणणें. दुसरें म्हणजे म्हजें म्हणणें आहा की आर्टिकल 14 ऑफ द बिग रेग्युलर एन्क्रोच कॅनॉट बी सेड टू हॅव अ nexus with the object sought to be achieved. ते सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा. The impugned amendment violates the very effect of the principal statute. Can the object sought to be achieved be said to be it is destructive of a aim of an object. कळ्ळें. to the parent statute. हे म्हजें सगळें आसा. मागीर रँक ट्रेसपासरांचेर ताका लिगॅलिटी दिवपा जायना. म्हणजे तूं ताका प्रायज दिता काय कितें. म्हणजे कोण एक ट्रेसपास करतलो ताका तूं जमीन दिवन तूं ताका प्रायज दितलो आनी ताजो सत्कार केल्ल्या भशेन जातलो. दॅट शूड नॉट बी डन अशें म्हजें म्हणणें. मागीर हे सगळें म्हजें म्हणणें सगळें हे गव्हर्मेंटान आपल्या हितून घेवप. ते लोकांक जाय जाल्यार हांव ना म्हणना. तांकां जाय जाल्यार बिल्डींग मान. धारावीन कशें केलां 40 स्क्वेअर बिल्डींग मान आनी तांकां सगळ्यांक एक कडेन रिहॅबिलिटेट आमचें रिहॅबिलिटेशन हें आसा तातूंत सेटल करा. इवन वी आर चॅलेंजींग फॉरेस्टान पे लँड. दीस इज नथींग बट द वोट बँक पॉलिटिक्स अशें म्हाका दिसता. आमचे जागे तुजे म्हाजे बरे जागे कॅनॉट बी गिवन टू एनी वन. तूं पयशे दी. आमी आतां सगळे लिगल करता ते करून नाल्यार कशें जातलो. कोणूय खंय घरा बांदतलो आनी तूं रेगुलरायज करतलो आनी वोट बँक साकून तूं कितेंय करतलो.
this will go the test of the Honorable High Court. It has already in one of my matters, it is said in regular it is said it will be subject. फुडें तांकां सांगलेलें हांकां 6 म्हयन्यांनी 180 डेजान हे रेगुलर केन्ना 2016 की 2017 हे रेगुलरायज करना जाल्यार तुमी तांचे मोडून उडयात आनी काय करूंक ना ताजेरूय हाडूंक ना. सो आय एम गोईंग ऑन द पॉयंट दॅट लिगल जर कोणाचें आसा रेगुलरायज करा म्हणजे अशें ताजे स्वताचो जागो ताजें घर सेटबॅक बीन आसा जाल्यार ताका कांय प्रॉब्लम ना आमचें. पूण दुसऱ्याच्या जाग्यार ना, कम्युनी दादाच्या जाग्यार ना, गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार ना, आनी खंयच्या जाग्यार ना, फॉरेस्टाच्या यूज कॅनॉट डू. दे वील ऑब्जेक्ट टू इट बिकॉज इट इज अ स्टेट प्रॉपर्टी. तुका कोणाकूय तशें काडूंक दिवना. इवन गव्हर्मेंट डज नॉट हॅव अ रायट टू एंड इट शूड गो स्क्रुटिनी ऑफ द कोर्ट. दुसरें म्हणजे सर फायदो म्हाका फायदो गोंयकारांक दुसरें म्हणजे सर म्हजेंय म्हणणें तुका इतलें आसा तूं सारको आहा तुका रेगुलरायज कर एज पर बिल्डींग लॉज आनी सगळ्या पंचायत लॉज आनी तूं सारकें जाल्यार रेगुलरायज तातूंत कर. दुसरें म्हणजे हेतून मायग्रंट जाय ते गोंयांत भरपूर आसा. पयलीं पासून आय एम नॉट ऑन मायग्रंट ऑर समथींग. म्हाका तसलें ना, हांव तसले हेजेर ना. हांव गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी, कम्युनिदाद प्रॉपर्टी, कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी ती कोणाच्यानूच गव्हर्मेंटान कोणाच्यानूच कोणाचें घेवपा जायना आनी ताणें येवन कोणाची हडप करपा जायना प्रॉपर्टी अशें म्हजें म्हणणें. ओके.